क्रिस्तते म्हणजे मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो कार्मेल रेडियन्स आयताराच्या नियाळाक तुमकां सुमेस्तांक स्वागत. आमी आचारसंहिता 19 आयतार आनी ह्या आयतारा आमकां आसा वांजेल लुकाचो 12 अध्याय 32 वळी तावन 48 वळी म्हणसर. आनी ह्या अपुरबायेच्या वांजेलांत आमकां सुमेस्तांक जेजू आपोवणें दिता, कित्याक जेजू आपल्या शिसा लागीं उलोवंक नासलो. आनी कितें म्हणटा जेजू, ल्हानशा हिंडा, तूं खंयच भियेनाका, तुमकां आपणाचें रास दिवंक तुमच्या बापाक बरें दिसलां. तुमचें आस्त बदीक विकून मेळ्ळलो दुडू दान धर्म करा, पोरण्यो जावन पिंजनांतल्यो तसल्यो चिरयो करा, सर्गी सरणत असलें दिरवें पूण जाया म्हणून. जेजू आपल्या शिसा लागीं उलोवंक नासलो आनी सर्गींच्या राजाची ती बरी खबर तांकां परगटून नासलो. आनी ह्या घडये तो आपल्या शिसांक पळोवन म्हणटा, ल्हानशा हिंडा, सर्गींच्या बापान संतोशान तुमकां सर्गींचें राज दिता म्हूण बसयलां. आनी त्या देखून तुमी तयार रावा, ह्या घडयेक तयार रावा. आनी कशें तयार करूंक जाय, तुमचें आसलें तुमी विका आनी दुबळ्यांक दिया, आनी सरणतलें उरचें तसलें दायज तुमी तयार करा, कित्याक तें जावन आसा सर्गींचें रास. भाव भयणीनो, आमी आमच्या जिणयेंत जायतो वावर करता, जायते कश्ट करता, जायतो घाम पिळटा आनी दिसपडतें आमचें काम सुटनासतना आमी करता. आमच्या भुरग्यांक जावं दी, आवय बापायक जावं दी, आनी तशेंच पोतिनेक जावं दी, आमी मोगान पळयता, प्रयत्न करता, आमची जिणी सगळी जिणी कामांतच आमी खर्च करता. बरें, हें भोवसो अपुरबायेचें एक चिंता. पूण आमच्या जिणयेंत आमी कित्या खातीर ह्या संवसारांत जियेता म्हणलें एक चिंता थोडे भोवटी आमकां दसूंक जाय. प्रत्येक जावन मागण्या वेळार आमी मागणें करता आसतना आमी मागण्या मुखांत्र देवा लागीं संबंद दवरता. कित्याक आमी संबंद दवरता? फकत ह्या संवसाराच्यो वस्तू म्हाका मेळा जाय म्हणल्या अर्थान न्हय. ह्या संवसारांत हांवें ग्रेस्त जाय जाय, शाबितायेन उरा जाय, देवान म्हाका राखा जाय, म्हाका पिडा दिवंक नजो, म्हाका रक्षण दी जाय, अवघडांतले म्हाका राखा जाय म्हणल्या त्या इराद्यान हांवें मागचें न्हय. बगार म्हजो संबंद देवा तें घट करच्या खातीर हांव मागतां. आनी ह्या मागण्या मुखांत्र आमी कितें समजूंक जाय, हो संबंद आमी दिसान दीस देवा तें घट करचो, तो शाश्वीत उरोंक जाय. कित्याक जेजू आपल्या बापा मुखांत्र आमकां सर्गींचें रास दिवंक आशेता म्हणलें हें चिंता पायच्या वांजेलांत आमी आयकता आसतना आमकां सुमेस्तांक संतोश भोगूंक जाय. कित्याक आमची जिणी जावन आसा एक तयाराय सर्गींच्या राजाची. त्या देखून ह्या जिणेंत आमी कशें जियेता मोगाळ बाबीन तें गरजेचें. जर तर आमी बरें आदारता, संतोशान जियेता, भक्षणाच्या स्पिरितान जियेता, उदारमणाचें जावन आसा, एकामेका आदारसून सुदारसून जियेता, तशें म्हूण सांगल्यार जेजूचीं तत्वां आमी आमच्या जिणयेंत सदां काल पाळिल्ले बरी. आनी हें जावन आसा, ही जावन आसा एक तयाराय. ह्या संवसारांत आमी जायते वावर करूंक आसा, दुडू आमी जोडूंक जाय, ग्रेस्त आमी जावंक जाय, पूण ह्या संवसारा खातीर न्हय. कित्याक हो संवसार तात्कालीक. कशें किर्तनांत 90 किर्तनांत 10व्या वळेन कितें सांगता, 70 वर्सां मनशाचें आवक, 80 वर्सां कोणाक गटाय आसा, बोळ आसा तांकां 80 वर्सां. 80 वर्सां उपरांत कोण एक दीस, एक म्हयनो, एक वर्स, थोडीं वर्सां जियेता, तें हांवें सांगचें तर देवान दिवचें तें एक इनाम, हांवें सांगचें तर तें एक बोनस. पूण ह्या संवसारांत आमकां शाश्वीत जागो ना. पळय, आमी चरित्रांत पळयता, रोमागार आशिल्ले, बाबिलोनियन राज आशिल्लें, इजिप्ताचें राज आशिल्लें, ग्रीक लोकांचें राज आशिल्लें, अलेक्झांडर महान एक राय आशिल्लो. ताणें सादारण 3 वांट्यान 2 वांटो संवसार ताणें जिखुल्लो. आज तांचे विशयान कांय उलयना. अलेक्झांडर म्हणटात, 3 वर्सां आदीं हांवें आयकल्ली खबर, ताचो एक खंय एक फोंड आसा म्हणून सोदून काडलां गी, पूण तो खरो फोंड गी न्हय गी म्हूण ते जाणात. म्हूण सांगल्यार अलेक्झांडर महान राय ग्रीक संस्कृतेचो, ग्रीक गांवाचो, आज ताचो फोंड खंय आसा म्हूण आमी जाणा. आमी थोडे फावटी सिमिस्त्रेक भेट दिता, थंयसर आसात ग्रेस्त, दुबळो, सगळ्या तराचो लोक आसा, पूण आमी कितें करता, तांच्या विशयान आमी चड निगा दवरना.
म्हणटच ह्या संवसारान जें कितें आसा आमी तें सांडून वचोंक आसा. हो संवसार शाश्वीत न्ही, तात्कालीक जावन आसा. त्या देखून ह्या संवसारांत आमी आसावन जियोंक थोडो तेंप बऱ्या भशेन आनी तयाराय करूंक जाय आमी सर्गेच्या रासाक. कित्याक जेजू आमकां ताच्या बापा मुखांत्र सर्गेचें रास दिवंक आशेता. आनी ह्या वखदां जेजू 2-3 वपारी आमकां सांगता. पयली वपार कितें, कोण एकलो साकोर आपल्या धनयाक राखोन आसा, धनी आयिल्ल्या वेळार तो साकोर जर तर दार उगडीत तर तोच धनी त्या साकराक बसोवन खाण जेवण दिवन एका साकरा बरी ताची साकरी करतलो म्हणून. ही जावन आसा वपार पयली. म्हळ्यार धनीच त्या साकराचो साकोर जातलो म्हणून. खुर्साच्या सांजुआवन आपुरबायन बरयल्ल्या लेखनांत आमकां आयकोंक मेळटा कशें देवूच मनशाच्या आत्म्याचो साकोर जाता गे म्हणून. कशें जेजून निमाण्या जेवणा वेळार आपल्या आपोस्तलांचे पांय धुले गे, तशेंच देवूच आमची साकरी करतलो म्हणलें एक चिंताप जेजूच आयच्या वांजेलांत आमकां घालता. दुसरी वपार जेजू सांगता, सोर केदळा येता म्हणून कळीत ना. ही वपार कित्याक सांगता म्हळ्यार आमी ह्या संवसारांत आसा मगर बाबीनो, केदळा आमी हो संवसार सांडून वता म्हणून आमी नेना. आज जावंक पुरो, फाल्यां जावंक पुरो, 10 वर्सां उपरांत जावंक पुरो, 20 वर्सां उपरांत जावंक पुरो, आनी एका म्हयन्या उपरांत जावंक पुरो. पळया आमच्या भोंवतणी जावची तीं घडितां अवघडां पळयता आसतना आमकां सुस्तोंक जाय. ह्या संवसारांत आमकां शाश्वीत जागो ना. केदळा ह्या संवसारांत देव आमकां आपयता म्हणल्यार आमी नेना. म्हणटच आमी तयाराय करूंक जाय. कशें आमी आमच्या भविश्याक आमी तयाराय करता वय गे. भविश्याक आतां आमकां 10 वर्सां जियोंक आसा म्हूण चिंत्या, 20 वर्सां जियोंक आसा म्हूण चिंत्या. आमी केदाळे इन्शुरन्सान दिल्ले पयशे घालता, बँकान दिल्ले पयशे घालता, एक ल्हानसो एक सुवातकाण घेता, एक कसलेय एक म्हळ्यार आमकां एक 10 वर्सांक पावचे तसले आमी तयाराय करता. तें बरें, तसली तयाराय बरी. पूण आमकां गरज नासले आमी आरावन आनी गरज नासले आमी पुंजावन दवरल्यार आनी ते पुंजावणेंत आमी सगळो तेंप वेळ खर्च करता तर आमच्या जिवितांत कितें उरलें. कित्याक जर तर हांवें सांगचें कितें, हाचे पयलीं हांवें सांगलां तुमकां, आमकां देवान 5 तालेंतां दिल्यार ताका 5 आमी कुडसूंक जाय. 10 तालेंतां दिल्यार ताका 10 आमी कुडसूंक जाय. 1 तालेंत दिल्यार ताका आनी 1 आमी तालेंत कुडसूंक जाय. आमी तें तालेंत पूर्ण दवरचें न्ही. पूण ही कुडसिल्लीं तालेंतां हांव कितें करता. जेजून सांगचे प्रमाणे आमी आमच्या जिवितांत बरें आदारूंक जाय. हेरांच्या सेवेक आमी तयाराय जावंक जाय. तशें दुसऱ्या वापारीन जेजू कितें सांगता आमकां, चोर केदळा येता म्हूण सांगना. आमी जाणाव आमच्या जिणयेंत आमी सैऱ्या नेऱ्यांक राखून आसा, इश्ट मंत्रांक राखून आसता आनी ते येतात म्हूण आमी जाणाव. थोडे फावटी इल्लोसो वेळ जावंक पुरो, पूण चोर येतना आमकां सांगना. चोर केदळा येता म्हूण आमी नेणाव. आनी त्या देखून आमी केदाळे तयाराय करची गरजेची. आनी तो व्हड सांब पेद्रू व्हडा तळ्यान म्हणटा, सोम्या ही वपार तुवें सांगल्यो ह्यो 2 वपारी आमकां लागू जातात गे या तांकां. ताका जेजू कितें म्हणटा, शाणो साकोर कोण, बुद्दू साकोर कोण गे म्हणून. शाणो साकोर कितें करता, शाणो साकोर बुदवंत साकोर ताच्या हाताखाल आशिल्ल्या साकरांक बऱ्या भशेन पळयता. तांकां तवळ जेवण खाण दिवन तांकां बऱ्या मोगान पळयता आनी तांचे मुखांत्र काम करयता. बरें. बुद्दू साकोर ह्या आळशी साकोर कितें करता, तो खाता पियेता आनी सोरो पियेता आनी फोडता आनी उठोन उरिल्ल्या साकरांक मारता आनी कठिनायेन पळयता. तर आमचें जिवीत कसलें जावंक जाय, बऱ्या साकरा बरी जावंक जाय. आमकां दिल्ली ती जबाबदारी आमी पूर्ण केल्यार खंडीत जावन देव आमचेर आशिर्वाद घालतलो. ह्या आयताराचो संदेश इतलोच मोगळ भाव भयणीनो, आमी आमच्या जिवितांत तयाराय करूंक जाय. केदळा आमचो वेळ येता म्हूण आमी नेणाव, पूण हे वेळ येवच्या पयलें देवान जें कितें दिलां तें आमी उर्जीत करूंक जाय. वेळ पाड करचो न्हय. आमची तालेंतां आमी उर्जीत करूंक जाय. ते तालेंतां आमी सोडोवंक जाय. कश्टी जिणी आमी जियोंक जाय. आनी जें कितें हांवें जोडलां तांतलो ल्हानसो एक वांटो म्हणी हांवें हेरांतय वांटून घेतल्यार देवाचो आशिर्वाद म्हाका मेळटा तें खंडीत. म्हणटच हांव ह्या संवसारांत आसोन तयाराय कसली करता, म्हजी तयाराय जावन आसा आनी एका संवसाराक वेची, म्हळ्यार
सर्गींच्या रासाक वयची, कित्याक सर्गींच्या रासाची ती चिंतना आनी सर्गींच्या रासाची ती विचित्र खुणां जेजूनच आपल्याची नियमुखांतर आमकां दाखोवन दिल्यात. तर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचो वांजेल आमी नियाळटा आसतना एक चिंता आमी मतीन दवरया. थोडो वेळ नियाळ केल्यार बरें, 5 मिनटां 10 मिनटां. हांव ह्या संवसाराक आयलां कित्याक? खंयच्या कारणा खातीर? खंयच्या ध्येया खातीर? कसलो म्हजो उद्देश? हांवें वेळ कसो उपयोग करूंक जाय? खंयच्या थरान हांवें म्हजी जिणी जियोंक जाय? कशें हांवें हेरांक पावोंक जाय? कशें हांवें म्हजीच थायराय ह्या संवसारांत करूंक जाय? सर्गींच्या रासांत भितर सरोंक हांवें कसली थायराय करूंक जाय? हांवें जावंक जाय एक शाणो, बुदवंत, केदाळय, चतुरायन आसचो साकोर. आळशी साकोर न्हय, ह्या कठिणायन हेरांक सुलोवचो साकोर न्हय. बगार दनयान जें कितें म्हज्या हातीन दिलां ताचो उपयोग करन हांवें म्हजी जिणी जियेल्यार खंडीत जावन जेजू म्हाका ताचें इनाम दितलो. ह्या कृपे खातीर आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन.